सांगती जाल्यार हांव हांगर एक 30 वर्सां हांगर गाडी फ्लाय करता रिवरसायड रिजन्सी. तर सकाळीं म्हाका एक फोन येयलो की म्हज्या गाडयेर अशी एक्सिडंट जाला म्हणून. तर ती गाडी दिल्ली रेजिस्टर्ड म्हणजे हांगरूच कामांक आरपोरा आनी ते अल्कोहोलीक आसतले आनी एका जर तेंच्यांनी ड्रग्सूय व्हडलो आसतलो. ह्या टायमार चडशे तशेंच आसता की नशेरूच आसतात. तर म्हाका फोन येयलो, हांव मातसो चायेक गेल्लो. सकाळीं भाडें मारून येयल्लो, गाडी हांगर दवरलेली आनी चायेक गेल्लो. तर हांव हांगर पावलो. पळय जाल्यार हांगर तेंच्या फ्रेंडांनी ताका थारयल्ली ते वयताले पावताले. तेजेर मारून सुद्दां तेंची गाडी फाटीं काडून एक गाडो उडयलो. तो गाडो तेजे गाडयेर पडलो. परत तो इलेक्ट्रीक पोल आसलेलो तो पोल डॅमेज केलो. म्हणजे तो हें इतको हें आसलो म्हणजे स्पिडीनूच ते आसलेले आसतले हें कळटा. ताच्या पयलीं पुलार एक हें आहा सायनबोर्ड आसा तो उडयलो. अरावंड 100 मिटर्स आसतलो तो. तेच्या फुडें एक पुलीस आसा तर थंय फेन्सींग केल्लें तें उडयलें आनी भुरगीं थंय इस्कॉलाक रावल्लीं. तरी बरी ती भुरग्यांक कितें जावंक ना म्हणून ती इस्कॉलाक गेली. हांव नको कोण भुरगीं पळय ती ते कळटले रोखडें. आनी ती मागीर रॉंग सायडीन हाडून तो बागांसून आरपोरा सायडीक वयतालो आनी ही गाडी कालांगूट हे सायडीक आसलेली. तर ती ऑपोजीट हाडून तेणी खांब्यार मारली. खांब्यार मारून थंय गाडो आसलो ते गाड्यार हें करून गाडो म्हाजी गाडयेर पडोन गाडयेची डॅमेज जाली. तुजी गाडी फूल डॅमेज जाल्या? फूल डॅमेज जावंक ना, फुडल्यान डॅमेज जालें. लॉस कितके? लॉस आतां एक अरावंड 35-40 तरी मिनिमम जातलेच कशें दिसता. कित्याक ती आतां बॉनेट बी कांय ओपन जायना. तर ते एस्टिमेट सारके शोरुमान की मॅकॅनिकूच सांगूंक शकता. पुलीस येयल्यात? पुलीस येयली. हांव हांगर आतां इतकी वर्सां काम करता पूण नोटीस केलां की सकाळचेच एक्सिडंट जाता आनी ते बी अल्कोहोलीक आनी ड्रग्साचे. हे क्लब्स आसा पळय जेन्ना हे बंद जातले आमच्या विलेजींनी ते क्लब्स आनी दुसरे कडेन खंयचे व्हरचे आनी असले आमची प्रॉपर्टी डॅमेज जाता की भुरग्यांक त्रास जाता की आमकां त्रास जाता. हे खंय तरी तेंच्यांनी एक बरें चाळीशी आमदारांनी हे डिसिजन घेवन आमचे सायडीक कितें तरी करूंक जाय. क्लब्स आसचे आमी कांय ना म्हणना पूण क्लब्स सारके पयस आसचे म्हणजे थंयसून आनी कोणाक ते गाडयो घेवन सुद्दां येयले जाल्यार दुसऱ्याक त्रास ना अशें. एक्स डेप्युटी सरपंच विलेज पंचायत आरपोरा नागवा वॉर्ड नंबर 5. आयज सकाळीं फ्री टू फ्लाय तेजो स्टाफ सकाळीं 6 सुमार तांकां टायट जावन गाडी चलयताले आनी ते हेमस क्लबाच्या सायडीच्यान येयल्यात. ते येयना फुडें ब्रीज क्रॉस करून बोट सायन आसा तेचेर डॅमेज करून हिंगासर एक क्रॉस आसा तिचोले फेन्सींग तोडून हिंगा गाडी स्पीड जाल्या आनी तोहेच ते फास्ट येयल्या आनी हिंगासर लायटीचो पोल आहा तेचेर डॅमेज केला लायटीच्या पोलाचेर. आनी एक उशीचो गाडो आसा ते उशीच्या गाड्याचेर मारून आर्टिका आसा आमच्या गांव भागाची तो शिवोलचो भुरगो हिंगासर रिवर सायडीक खूब आसताली टॅक्सी चलयता. गाडी हिंगा पार्क केल्ली तो हिंगा पार्क केलो आनी तेंची गाडी दिल्ली रेजिस्ट्रेशन. तेच्या गाडयेक आतां हांवें आयकलां तेजपान तेच्या गाडयेक इन्शुरन्स ना आनी फूल ड्रंक घाल्लेली. मातशें येयल्ली ती कॉम्प्रोमायज करपाक आनी ट्राय केली करपाक ते बरे भशेन जातालें सॉर्ट आवट करा. सो तेंच्यांनी सांगलो मॅकॅनीक हाडल्या उपरांत मॅकॅनिकान आपणाचो प्रायस सांगलो कितें करपाचें तेका. तर ते म्हणटा ना आमचे इतले पयशे ना तर जायना जालें सॉर्ट आवट. मागीर आमी तुमकां अप्रोच केल्लो आसा. तर हे पळय कितें जालां पळय हें सारकें न्हू. म्हणजे आयज तर मोदेगात दुसरी गाडी सकाळचें कितें आसता हिंगासर सकाळचे लोक चलपाक वयता वॉकिंगाक वयता तेच तर आयज तर कितें जाल्लें वायट जाल्यार खूब वायट जावपाचें सगळें. तर हांव गाडयेन ती 5-6 जाणां आहली गाडयेन. ती एकल्या चेडूं आहलें आनी ताचो GMय आहलो. सगळें टायट म्हणजे सारकी टोटली टायट आहली ती. पूण हांव अशें मागता सरकारा कडेन ते टायट जावन सकाळचे न्हू 5 ती 6 हो टायमींग सारको सरकारान हिंगा म्हणजे प्रोटेक्शन तांकां लोकांक पियोन चलयता पळय न्हू ते मातशें पुलिसांक सांगून बंदी घालचे. कितके जाण आसले गाडयेन? एकले चेडूं आहले आनी 4 जाण चेडे. कोणाक इंजरी बी जाल्या की ना तांकां कांय जालें पूण तेजी गाडयेची हालत तर पळोवचा तुमी न्हू आख्खे बॉनट गेल्ल्या. पूण आतां ती सांगता कितें आम लोग ये करेगा वो करेगा आनी कितें करेगा म्हणटा पळय ते. पूण हे सारकें न्हू तेंचे कितें उलयतात. पूण हांवें आयकलां तेजपान तेंच्या गाडयेक इन्शुरन्स ना. कितके लायटीचे पोल डॅमेज? लायटीचो पोल आसा लायट पण येयल्ल्या सो तांकां पोल एस्टिमेट कितें जाता आनी गाड्याचे ती ओनर आसात
तेंच्यानी कितें सांगलें 15,000 कितें जातलें म्हणून हां ती 15,000 दिवपाक हाडटा तो उशिरो काडटा मिशीन आसता मिशिनाकूच कितले पडटले म्हाका खबर ना आनी तो गाडोय आसता म्हाजे हिसपान बरें 30,000 तरी जावपाक जाय ती म्हणटा 15,000 30,000 जावपाक जाय ते गाडो बसत जाले 10-15,000 जाले इंजरीज जाल्या कोणाक इंजिनियर कोणाक जागना ते चेडूं म्हणटाले मेरा हात दुख रहा है मेरा हात दुख रहा है हांव नको पूण आतां ती चलोन गेले आनी तुका सांगलें तुमी कितें कॉम्प्रोमायज करा कित्याक पयलीं करता म्हणून सांगलें ना लास्टाक ती करूंक ना तेंचे नाव सांग माझं नाव निकिता आणि मॉर्निंग हांवें हिंगा येवन पयलीं फूल गाडी आमची फूल डॅमेज जाल्लो तेजे खातीर आमी गॅस्टांसून उलयताली बट गॅस्ट आनी एक्स्ट्रा उलयताले लायक आमी तुका डॅमेज कितें जाला फूल गाडो जाला काय गाडी मशीन आमची डॅमेज जाला आणि मग- सगळे म्हणल्यार मशीन बी सगळें मशीन सगळें म्हणल्यार गाडी मारली फर्स्ट आमच्या गाडीन मारल्या तितून आमी गाडी मारली तिची